Completed. The work is completed understood. Yeah. But whether after that you have any certificate? Number 14 लेकर. He is a liar. Now direct to the allegation करता. Every time now, who has given you the permission? Have you consulted to the authorities about to start this thing? Huh? Where is your project director? Who is representing him? Madam, you had sent a letter to the project director. Who is that? All respect to be completed from the same side. That you just explain to the madam. Work is completed, ma'am. Whatever this 100, only 100 meters. To be assessed by a technical team. Right now it will be by the PWD, and enough actions will be taken on that aspect, and NHA has to do some actions, and we have given particular guidelines and instructions to them. They will do it in a timeline, and they have to give basic reports to us, including the completion report and safety audits. Further reviews will be followed up. Madam, you said that NHI could be accountable in case of any events that happen here in NHA will give it in writing as per their statement here. Till we get it in writing, we cannot say about it. Madam, but the people are not happy about the work. Anything on that you want to say? Because the roads have been opened. We have had a landslide here in the past. So, I understand this proper safety audit is very much needed. Directions on that route will be given, and NHA has to be accountable for whatever work they have done. Whether the roads will be open, madam, till the time this issue is sorted, or whether this road will be closed again? That though we have to see based on the different reports from different stakeholders. We have to decide it in. And as of now, immediately the trimming of the trees and other safety measures will be considered as soon as possible. Signages and everything. Thank you. Yes. Thank you. Everything, all has been marked to them now. And you should not speak like this, Baba. You don't have the authority or something. You are here because, Baba, you are a part of it. And please, whatever madam is saying, please, we will get it done. Okay? We will be aside. I will give all Can you these please people. call the project director and give it to me once? Green is also increasing. And So- who undertakes that study? Our higher authorities, we have sent a report. Entire this area, no, one geological strata of this is to be done, and based on that, the designs are to be that we had one report we had submitted. Geological study has to be done Done and on based on because that. this profile looks. When did you very- submit this report? 6 months. 6 months back. To whom? आम्ही आमच्या ऑफिसमध्ये रिपोर्ट करतो हायर ऑफिसर आहे. In disaster management department you submitted. Where did you No, submit? we submit to our higher authority. department here. Ma'am, this is not specific for this area. It's for- This is the main problem. Beyond this scope, whatever scope have was certified to contractor. That is this scope. No, absolutely. This actually we have all these board in place. So contractor. This is the mud. The entire space. This spot. This spot. Entire space there is the mud. So the proportion is a mud. Water can circulate inside. Then it can collapse. Which they are showing. ते कधी माती दाखव बघ एज दाखव रे एज दाखव महेश महेश धड धड दाखव हा एज दाखव एज कंपाऊंड हे स्टार्ट झाला पण त्याचा the central government and because that Furtado is the in charge. See, every time, even I will tell you my experience, whenever we call him, he is never available, he does not pick up the call or he does not come for any inspection, nothing. We are facing a problem. Right now, madam, what he is saying, when there was a landslide here, only a long back. So when they were doing the work, and there was a rainfall in between, not a normal rainfall it was, and that time again this had collapsed for the second time, and then again they did the work. And this work, I was personally inspecting this work every time I was coming over here, and I told them about this work is incomplete. And they had assured me, ma'am, I am telling you, they had assured me that they are going to put a cemented this thing on top. Taka video calling karun dakhowpak laय maka. Cemented thing which they have not put on top, ma'am. The main thing is on top where there is a total sand like this. And if when there will be a rainfall, this entire water will go inside that, and this part, the portion which they are saying will watch out, will collapse, ma'am, 110%. Now you can see this portion, ma'am, which has been kept incomplete. The other part has been kept incomplete.
So if he is assuring that what they have made this 100 part they have done, and if they are giving a certificate that they will take the responsibility, then I don't have a problem. But I am telling you, if they are ready to take the responsibility, for us there is no issue, ma'am. आयज ह्या ज्या आमच्या हायवेचेर जो लँडस्लायड जाल्लो आनी लँडस्लायड जाल्या उपरांत आमी खूब प्रयत्न केल्या उपरांत ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंताचो सपोर्ट घेवन इमिजिएटली हे काम स्टार्ट केलेलें. बट जेन्ना काम स्टार्ट जालें तेन्ना परत एकदम अनयुज्युअल रेन जालो आनी तेन्ना परत ते कोसळ्ळे. तेन्ना परत आमचें इन्स्पेक्शन जाल्लेलें आनी तेन्ना आमकां तेंच्यांनी एश्युअर केल्लेलें कितें बाबा हांगा कसलोच आमी त्रास जावपाक दिवपाना आनी आमी फूल रिस्पॉन्सिबिलिटी घेता म्हणून. तेज्या उपरांत आतां पळोवपाक येयलें जाल्यार जेन्ना तें सडनली आमकां कळ्ळें कितें तेंच्यांनी सांगलें कितें काम कंप्लीट जालें म्हणून. बट आयज जेन्ना आमी हांगा येवन पळयता जाल्यार आमच्या दोळ्यान जाल्यार तें काम इनकम्प्लीट आसा. आयज जे नॅशनल हायवे ऑथॉरिटी आसा, स्पेशली जो प्रोजेक्ट डायरेक्टर आसा फुर्तादो, तो कसलीच स्वता रिस्पॉन्सिबिलिटी घेयना. आयज तो स्वता आमचे कलेक्टर मॅडमीन मिटींग आपयलेली जॉयंट इन्स्पेक्शन, थंय सुद्दां तो आयज प्रेझेंट ना. आयज ह्या इन्स्पेक्शनाक आमचे एडिशनल कलेक्टर, आमचो ऑनरेबल SDM, आमचो मामलेदार, आमचो मुर्मगांवचो PI, ट्रॅफिक PI, WRDचे लोक सगळे ऑफिसर्स, PWDचे सगळे ऑफिसर्स, सगळे डिपार्टमेंट जे कन्सर्न आसा तेंच्या बरोबरी जॉयंट इन्स्पेक्शन जालें. आनी आयज खंय तरी हे इन्स्पेक्शनाच्या उपरांत दिसून येता, कित्याक म्हाका खबर आसलेलें कितें हेन पयलीं सुद्दां आमी इन्स्पेक्शन केलेलें, बट तेन्ना आमी ते मिडियाक घेवन बाकीच्यांक कोणाक सांगूं नासले, कित्याक आमकां जाय आसलें कितें हो स्मुथली हो रस्तो स्टार्ट जाल्लो. हो रस्तो इतलो दीस बंद उरलो कितें लोकांच्या सेफ्टीक लागून. आनी आजुनूय म्हाका खंय तरी भिरांत दिसपाक लागलेली आसा कितें बाबा हें काम सारकें जालां काय ना, हो व्हडलो प्रश्न आसा. सो हो रस्तो विदावट इन्फॉर्मींग एनीबडी, SDMाक इन्फॉर्म करना, मामलेदाराक इन्फॉर्म करना, PIक इन्फॉर्म करना, कलेक्टराक इन्फॉर्म, कित्याक इट वॉज द कलेक्टर ऑर्डर टू क्लोज वन सायड ऑफ द रोड. सो कोणाकूच खबर नासतना हो रोड स्टार्ट केलो. आयज रोड स्टार्ट केलो म्हणून आमकां कोणाक प्रॉब्लम ना, बट एटलिस्ट इट शूड हॅव टेकन ऑल द ऑथॉरिटीज इन टू कॉन्फिडन्स, जे तेंच्यांनी आयज पर्यंत केल्लेलें ना. आयज जेन्ना मिटींग जालें जाल्यार आमी ताका फक्त 2-3 क्वेश्चन विचारलेले आसा. कित्याक सगळ्यांक पयलीं म्हणटा बाबा जें काम तुमी कंप्लीट केलेलें आसा तें परफेक्ट कंप्लीट जालां काय म्हणून. आयज ते म्हणटा काम जालां. आमी तेंचे कडेन इन रायटींग मागलेलें आसा, जी हें काम कंप्लीट केलां तेका बाबा फाल्यां कितें डॅमेज जावपाना म्हणून तुमी इन रायटींग दिया म्हणून. तेजी वर्क कंप्लिशन सर्टिफिकेट तुमी आमकां दिवपाची म्हणून. आनी हे सगळें आमचे कलेक्टर, डेप्युटी एडिशनल कलेक्टर मॅडम जी येयलेली, आमचो SDM, मामलेदार हेंच्यांनी सगळ्यांनी नोट डावन केलेलें आसा आनी हे तांकां दिवपाक लायलेलें आसा. फाल्यां कसलो हांगा इन्सिडंट जालो जाल्यार फक्त आनी फक्त हो फुर्तादो जो आसा पळय प्रोजेक्ट डायरेक्टर, ही वील बी रिस्पॉन्सिबल फॉर दीस. कित्याक म्हाका दिसता कित्याक तेणें खंय तरी ही फटींगपणां केलेली आसा आमच्या मुरगांवच्या लोकां कडेन. आयज खंय तरी तो लिपोवन रावता, लोकांक फेस करपाक येयना. आयज इन्स्पेक्शनाक येयना तो. आयज तो एक नंबरचो फटींग मनीस जावन पडलेलो आसा, कित्याक एवरी टायम ताका कॉल सुद्दां केलो तो फोन कॉल घेयना. हो कितेंय हांगा इन्सिडंट जालो हेन्स फोर्थ जाल्यार फुर्तादो जो प्रोजेक्ट डायरेक्टर आसा हायवे ऑथॉरिटी, ही वील बी रिस्पॉन्सिबल फॉर दीस. आनी आतां तेंचो कोण येयलोलो तेंच्या जो ऑथॉरिटीचो तेंच्या डिपार्टमेंटाचो कोण राणे म्हणून, अँड द वे यू वॉज स्पिकींग राणे, ताका मात सुद्दां ज्ञान म्हणटा तें ना. तो येदो व्हडलो इंजिनियर खंय, बट ताका आन्सर मॅडमीन तो आन्सर दिवंक शकना. बट आयज ते एश्युरन्स दिवन गेलेले 4 गोश्टीचेर कितें सगळीं झाडां ट्रीम करतली, सगळीं सायनेजीस बोर्ड्स लायतले म्हणून. जे काम तुमकां मुद्दाम सांगपाक सोदता, जे वयलें काम आसा पळय तें आजून इनकम्प्लीट आसा. आनी फाल्यां जर हे कितें पडलें कोसाळें कितें जालें न्हू जाल्यार फक्त आनी फक्त हो प्रोजेक्ट डायरेक्टर फुर्तादो वील बी रिस्पॉन्सिबल. कित्याक आयज
लोकांचे मनान भंय घालपाक नाका म्हणून आमी इन्स्पेक्शनां करता. आमी वयता इवन हार्बर जो लँडस्लायड जालो तेजे 8 दीस पयलीं सुद्दां हांवें वचून थंयसर इन्स्पेक्शन केलां सगळ्या हायवेज ऑथॉरिटीच्या लोकांक घेवन PWDच्या कितें अशें इन्सिडंट जावंक शकता म्हणून आनी तो जालो आनी हांगा सुद्दां आमकां तोच दुबाव आसा म्हणून आयज आमी सगळे जाण हांगा इन्स्पेक्शनाक येयलेलो आसा. आयज ह्या आमचे रिटेनिंग हॉल जे बांदला हेज्या फाटल्यान जर म्हाका दिसता कितें खंय तरी एक काम सारकें जाल्लेलें ना आनी हेज्या फाटल्यान कोणाक जर रिस्पॉन्सिबिलिटी दिवंक जाय कोणाक जर ब्लेम करतलो जाल्यार म्हाका दिसता जाल्यार ही वील बी आमचो फुर्तादो जो प्रोजेक्ट डायरेक्टर आसा नॅशनल हायवेचो. हांव मागता ऑथॉरिटीसा कडेन हांवें एडिशनल कलेक्टराकूय सांगलेलें आसा आमचो PI आसा SDM आसा टू फायल अ FIR अगेन्स्ट फुर्तादो. तेचेर FIR जावपाची गरज आसा. लास्ट टायम हांवें सांगलेलें कितें ती कंपनीक ब्लॅकलिस्ट करा म्हणून तेंच्यांनी लास्ट टायम कंप्लेंट फायल केलेली मागीर फुडें कितें जालें म्हाका अजून पर्यंत तेंच्यांनी रिपोर्ट दिवना. सो म्हाका इतलेंच सांगपाचें आसा की हे जे इन्सिडंट कितें जालेले ओन्ली हो फुर्तादो आसा तो लायबल आसतलो आनी हे सगळे आमचे लोक आसा ते ऑलरेडी एज्युकेट जाल्लेले आसा. फाल्यां लॉ एंड ऑर्डर प्रॉब्लम जातलो. फाल्यां ते फुर्तादोचो जो ऑफिसान बसता थंय वचून हे सगळे जाण मोर्चा व्हरून ताका घेराव घालपाचे आसा. ते फुर्तादो घेवनूच थंयसर ते ही शूड टेक द रिस्पॉन्सिबिलिटी. तो हांगा येयना जेन्ना जेन्ना इन्स्पेक्शन जाता तेन्ना तेन्ना तो कट मारता फोन घेयना. तो म्हणटा कितें आपल्याक स्टेट गव्हर्मेंट लागना आपल्याक फक्त सेंट्रल गव्हर्मेंट लागता आनी हांगा कोणाक आमचे ऑफिसर जे स्टेट लेवलाचेर आसा तांकां म्हणल्यार तांकां वालोरसो दिना. हालींच ताका हो इन्सिडंट रोड स्टार्ट करच्या पयलीं हांवें ताका ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरा कडेन मिटींग घेतली फुर्तादो घेवन सगळे डिपार्टमेंटाच्या लोकांक घेवन आनी स्ट्रिक्टली आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान ताका सांगलेलें की रे बाबा हे इनकम्प्लिटेड जे काम आसा ते कर म्हणून आनी मागीर रस्तो ओपन कर म्हणून. तेणें ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक सांगलें हय आपूण करता आनी मागीर ते स्टार्ट करता. बट जे दीस मंडे मिटींग जाली वेनेसडे येयल्यान रोड ओपन केला विदाउट कंप्लिटींग द वर्क. असो हो मनीस आसा फुर्तादो आनी हांव तुका सांगता ही वील बी ट्रुली रिस्पॉन्सिबल फॉर दीस एंटायर एपिसोड. आनी हे सगळे लोक आसा ते फुर्तादो ऑफिसान येवनीत ज्या दिसा तो फुर्तादो ऑफिसान येतलो सड्यार ऑफिसान आपल्या हायवे ऑथॉरिटीसाचे लोक थंयसर कितें करपाचें ते करून घेतले तेचे कडेन. बिकॉज हांव फक्त म्हाका भिरांत आसा आनी भंय आसा कितें कसलो अनड्यू इन्सिडंट जावचो न्हू म्हणून. म्हाका तो भंय आसा म्हाका म्हाज्या लोकांचो भंय आसा म्हणून इतले दीस आमी ओगी रावलेले बट हे हाती भायर वयपाक लागलेले आसा. सो हांव मागता आमचे सगळे ऑथॉरिटी कडेन कित्याक तेकाय तितलोच ब्लेम करपाचो आनी तेजेर FIR जावची म्हणून. एज अ आमदार सोडून दी एज अ कॉमन मॅन आयज हांगा कॉमन मॅन आसा तूं खंयसूनय आमच्या आख्ख्या कॉन्स्टिट्युन्सीचे खंयच्याय कॉमन मॅन नाल्यार आख्ख्या गोंयसून खंयच्याय एक कॉमन मनशाक हाड नाल्यार इवन एक शिकलेलो मनीस एक इंजिनियराक हाड आनी विचार आनी ताका आपल्या दोळ्यांनी पळोवनी हे दोळ्यांनी जेन्ना तूं पळयता जाल्यार खंयच्या सायडीकसून हे सेफ दिसता. खंय तरी भिरांत दिसतात न्हू हे सायडीकसून पयले वयरसून पयले तुमी वयर वचून पळोवना हांवें पयला वयर वचून आमचे कडेन फोटोग्राफ्स आसा वयले. सो खंय तरी दिसता हे इन्स्पेक्शन आयज कित्याक जालें जॉयंट इन्स्पेक्शन. हे जे आसा ते म्हणटा कितें दे आर गिवींग अ दिस थिंग सेफ्टी रिपोर्ट. दे आर द कंपनीज हेज टोल्ड अवर एडिशनल कलेक्टर शी वॉज प्रेझेंट ओवर हियर that Baba we are giving a safety report and completion work that Baba nothing we will take the responsibility that nothing will happen म्हणून. So त्यांका दिवनी न्हू. So when they give that report that time I will say Baba it is safe. So when you look at this place I don't say think so it is safe. त्यांच्यानी रोड ऍक्च्युअली मागीर ओपन करून सगळे प्रिकॉशन घेवन हांगा सायन बोर्डी ना लोकांक खबर सुद्दां ना रस्तो ओपन जाला म्हणून. लोक अजूनही गाडयो त्या रोडांसून वयता एक सुद्दां सायन बोर्ड मारलेली ना थंयसर. कोणाकूच सांगा एटलिस्ट PI ट्रॅफिक PI मुर्मा गोवा आमचो SDM मामलेदार हांकां तरी इन्फॉर्म करा. द ऑर्डर वॉज फ्रॉम होम फ्रॉम द कलेक्टर साऊथ गोवा फॉर क्लोजर ऑफ दिस बिकॉज इन द सेफ्टी ऑफ द पीपल. But without informing the collector, without informing the South Goa collector, they come here and they just open the road without informing anybody. So nobody was aware about this. So we don't have, they opened the road, okay, very good. We don't have a problem. Because, but before opening the road, they have to complete the work which they have not completed. Incomplete work dolla. And the contractor धावन गेला. कॉन्ट्रॅक्टराक फोन मारलो कॉन्ट्रॅक्टर फोन सुद्दां घेयना ताका 10 फावटी आपयलो येयना कित्याक तो कॉन्ट्रॅक्टर हांगलो न्हू. हे सेंट्रल कॉन्ट्रॅक्टर भायलो कोल्हापूरचो तो थंयसून कोल्हापूरसून येयलो हांगा काम करपाक. सो दीस आर द थिंग्स आनी हे सगळे केला फाटसून कोणें केला जाल्यार फक्त हो फुर्तादो प्रोजेक्ट डायरेक्टर. ही हॅज डन दॅट. ही हॅज ब्रॉट हिम फ्रॉम कोल्हापूर ओवर हियर टू डू दीस वर्क. आनी आमकां तेन्ना सांगलें दीस इज IIT
Guwahati who has taken this project, and it will be a perfect म्हणून तूं पळय रे वाकरो तिकडो प्रोजेक्ट कसो केल्लो आसा हेजो सेम जसो आमचो हरभर आमकां भंय जाल्लो आनी हांवें इन्स्पेक्शन केलेलें जेन्ना तेन्ना तो इन्सिडंट जालो सेम असोच भंय दिसता म्हाका लोकांक खंय त्रास जावचे न्हू म्हणून. सो डिसिजन आसा ते आमचे साऊथ गोवा कलेक्टर, एडिशनल कलेक्टर, आमचे SDM हे सगळे जाण मेळोन घेतले की रोड ओपन दवरपाचो काय ना. आय डोंट हॅव अ इश्यू, बट म्हाजो इश्यू आसा हो सेफ्टी ऑफ दीस रिटर्निंग. सीएम ऑलरेडी केली मिटिंग केली ऑलरेडी, एवरीबडी इज अवेअर अबाउट दीस इश्यू. फक्त कितें आसा आमच्या लोकां मदीं भंय नाका म्हणून. लोक कितें करता लास्टाक कितें आसा खंयसर आमचे ना आमी इतले इंट्रस्ट घेता जेन्ना हे प्रोजेक्ट चलता जाल्यार जो इंट्रस्ट आमी घेता आमी जे भितर रात दीस येवन पळयता चॅक करता हे करता कितें लोकांक लागून त्रास जावचे ना. बाकीचे लोक कितें उलयता तेजेर म्हाका पडलेलें ना, कोण कितें बडबडटा हे करता ती तेंची संवय जावन गेलेली आसा ते ना. पण हेज्या फाटल्यान जे कश्ट आसा जो त्रास आसा आनी तेज्या लागून हांव पर्सनली येवन हे सगळे करून घेता ते म्हाका खबर आसा. लोकांक उलोवपाक इजी ते, पण हेज्या फाटल्यान जो त्रास आसा कित्याक हेजो आय एम ऑल्सो इक्वली रिस्पॉन्सिबल बींग अ इलेक्टेड मेंबर. आयज हांव जेन्ना रिप्रेझेंट करता म्हाजी मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सी एज अ इलेक्टेड रिप्रेझेंट इट इज माय रिस्पॉन्सिबिलिटी आनी हांव घेता, हांव स्वता रिस्पॉन्सिबिलिटी घेता. फाल्यां सकाळी कितें जाल्यार रिस्पॉन्सिबिलिटी आयज हरभर जे जालें तेजी रिस्पॉन्सिबिलिटी आमचेरूच आसा. लास्ट क्वेश्चन सेफ्टी तुमकां यू आर अवेर द लास्ट 2 weeks बॅक्स आमी हिंगा MLA आनी प्रोजेक्ट मॅनेजर मिस्टर पुर्तादो आमी हिंगा इन्स्पेक्शन केल्लें आनी ते इन्स्पेक्शनाक पळोवन आमकां ऑब्जर्वेशन येयलें की प्रिलिमिनरी तेमी 100 मिटर्स सुमार तेमी काम केल्लें आसा, पण ऑब्जर्वेशन येयलां ते पयल्यार सेफ्टी अशें दिसना आमकां आनी सायडीच्यान आसा ते बी कॉलेप्स जावपाची पॉसिबिलिटीज आसा. सो हांवें प्रिलिमिनरी रिपोर्ट कलेक्टराक धाडलो. सो कलेक्टरान आमची मागीर परत एक मिटींग घेवन आमकां मागीर फर्दर नेक्स्ट इन्स्पेक्शन दवरपालें ऑल द स्टेक्स होल्डर. सो आमी हिंगा PWD डिविजन 14 देन द प्रोजेक्ट मॅनेजर देन WRD and all the department along with the police department and traffic सगळ्यांक आमी आपोवन मुखार इन्स्पेक्शन केले आनी आमी प्रत्येकाचे ऑब्जर्वेशन घेतले. सो नाव फॉर एक्झाम्पल ट्रॅफिकाचे ऑब्जर्वेशन कितें आसा, इफ इट इज ओपन then it is good for the people for traffic movement, but safety movement of this they cannot say what is the safety of this retaining wall. So temka ni te technical jay whether this place is safety or not, that is important. Similarly to kite munta in case to particular 300 scratch तर आमी closure दिलो जाल्यार past experience they have found many fatal accidents. सो हे दोन्ही कन्सिडर करचे पडटले. सो आतां आमी ते सगळे डिपार्टमेंटाक तेमचो फॅक्च्युअल इन डिटेल्सान रिपोर्ट दी म्हणला आनी अकॉर्डिंगली आज कितें इन्सिडंट जाला तो सगळो इश्यू आसा तो सगळो आमी कलेक्टराक परत सबमीट करतले आनी डेफिनेटली हेचे आउटपूट कितें आसा ते टायमलायन हें आसा ते आमी कलेक्टराक मुखार सांगून तेचेर फर्दर डिसिजन घेवपाक लायतले की वेदर वन्स इट इज कम्स it is not safe or not safety, then the collector and major stakeholder will take a call whether this is required to be closure of road or not. NHA जेन्ना आमी ताका क्वेश्चन्स केलो एक्चुअली आज प्रोजेक्ट मॅनेजर आयिल्लो आमी आपयल्लो, पण पयला ती कोण तरी एक इंजिनियर आयला तेजी आन्सर्स म्हाका तरी ती सॅटिस्फॅक्टरी दिसूना तो कितें दिता ते. सो ताका आमी कितें सांगला तो म्हणटा की आपल्यान 100 मीटर कितें आसलें ते पट्टेन ते आपल्यान कंप्लीट केला, पण सो ताका आमी डायरेक्शन दिला इफ इट यू आर कंप्लिटेड यू हॅव शूड गिव द ऑथरायज कंप्लिशन सर्टिफिकेट ऑडिटेड स्टेटमेंट ताणें दिवचो पडटा. पूण ताणें ऑडिटेड स्टेटमेंट सेफ्टीचे दिवचे पयलीं ट्रॅफिक सांगचे पयलीं रस्तोय ओपन केलो न्ही तेंचो ताका लागून आमी मिटींग घेतली न्ही ती. सो आतां कितें आसा सद्या तरी आतां आमची ही मिटींग स्पेशली बिकॉज ऑफ कमींग मन्सून आतां म्हण तूं सद्या सेफ आसा आतां हें जावचें ना, पूण तुमी जाणा आसतलें पयर एमपी बारीक मायनर पावस पडलो थंय कितें काम म्हणल्यार लँडस्लायड जाली आनी एक ट्रेजडी जाली थंय. सो आमकां ह्या मन्सूनाक तसो आमी सेफर सायड करून आमकां डिसिजन घेवचें पडटलें. व्हेरी क्लियर टू अवर डेप्युटी कलेक्टर एंड टू एडिशनल कलेक्टर कितें बाबा तांकां टायम बाउंड रिपोर्ट जो आसा तो टायम बाउंड दी एंड वीच दे हॅव एग्रीड एंड दे वील बी गिवींग देम 7 days ओनली. 7 days विदीन 7 days Baba, the report should come to them. That is about the safety of this retaining hall, okay, the completion certificate of this retaining hall, and the signboards which they have to display, and they have to trim all this tree which blocks the आमचे गाडयांचो व्यू ब्लॉक जाता पळय तेज्या लागून सगळे सायडीकच्यो झाडां ट्रीम करपाची मदल्यो झाडां ट्रीम करपाचे हे 4 पॉयंट्स आमी तांकां सांगलेले आसा
हे 4 पॉयंट धरताय कंप्लीट विदीन 7 डेजा भितर तांच्यांनी हो रिपोर्ट दिवंक जाय तेज्या उपरांत डिसिजन. बट हांव फक्त इतलोच रिक्वेस्ट करपाक सोदता, दीस एंटायर मॅस इज बीन क्रिएटेड बिकॉज ऑफ दॅट प्रोजेक्ट डायरेक्टर फुर्तादो, एंड आय एम टेलिंग यू बी अवेर. आमचे मुरगांवचे लोक तुका रावला.